सोजालोबो रेस्टॉरंट हल्लो प्रकरणाक एक नवे मोडण आयला। आता पुलिसांच्या गुन्ह्या फाट्याक गजेंद्र सिंह आणि सुनील बोमकार हांच्या सयत 19 दुबावितां आड म्हापशें न्यायालयांत आरोपपत्र दाखल केला। 76 साक्षीदारांच्या साक्षी प्रमाण 500 पानांचें आरोपपत्र तयार केला। 28 डिसेंबराचे राती सुमार 80 जाणांच्या गटान हँगओव्हर तशेंच सोजालोबो हांच्या रेस्टॉरंटाचेर खुनशी हल्ले केल्ले। ह्या हल्ल्यांत रेस्टॉरंटाचे मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जाल्ले तशेंच कांय कर्मचारी जखमी जाले। कलंगूट पुलीस स्टेशनान कारवायेंत हलगय केल्ल्यान ह्या प्रकरणा उपरांत क्रायम ब्रांचीन हे प्रकरण दिल्ले।